प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 11वो विस्वोर वोड 25 ते 30 पर्यंत. Mathew chapter 11 verses 25 to 30. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तेन्ना जेजू असो उद्गारलो, बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरलेल्यो आनी सुपुल्ल्या बाळकांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिनवासता. होय बापा, अशेंच करूंक तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत दिलां आनी पुताक कोणूच ओळखना, बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच ओळखना, बगोर एकलोच पूत. आनी जांकां पूत आपले कुशेन बाप दाखोवन दी तीच मनशां. सगळीं तुमी कोश करतात आनी अज्याच्या बाराक हाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोब आनी लांबी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू घेवंक सोंपें आनी होलू म्हजें ओजें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जें वाचलां आमी, जेजू आमकां म्हणटा म्हजेशी येयात आनी विसो घेयात. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू आयच्या शिवर्तमानान आमकां सांगतात की म्हजेशी या म्हणटा आनी हांव तुमकां विसो दितलो, हो विसो जो जेजू म्हणटा तो आमकां दितलो, हो कसलो विसो काय? भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या संवसारान आसा, आमी ह्या संवसारांत कितल्यो वस्तू शिकता. आमी इस्कॉलाक वेता, कॉलेजीक वेता, मागीर कामाक लागता, आमकां इतलें एक्सपिरियन्स मेळटा. म्हणटा ते भाय आमी कितलो आमकां एक्सपिरियन्स म्हणून आमी काम केलां, संवसाराच्यो कितल्यो वस्तू आमी जाणो. आतां आमकां आमी ल्हान व्हड जाता, आतां आमकां पोजिसांव मेळटा आमच्या कामाचेर, आमच्या खंयच्या जाग्याचेर आमकां नांव आमचें फामार जाता आनी दुडू आसता, नांव आसता. आनी भाव भयणीनो, आतां आमी संवसाराचो लोक जाता आनी संवसाराच्या वस्तूंनी आमी रिगून रावता. पूण जेजू आयज आमकां कितें सांगता, तो म्हणटा ज्या भाशेन संवसाराचो लोक व्हडलें नांव जोडटा, फामार जाता, दुडू जोडटा, सगळें जें बरें ह्या संवसारान आमकां मेळपाचें आहा तें आमी जोडून हाडटा आमच्या जिवितान, तो आमकां देवाच्या राज्यान कशे भाशेन आमच्यान व्हड जावंक जाता, कशे भाशेन आमकां म्हणटा ते भाशेन आमकां सक्सेस मेळोवंक जाता. सक्सेस म्हणल्यार आमकां बरेंपण मेळोवंक जाता, त्या वयरी आमकां शिकोवंक सोदता आयज. आनी जेजू आयज कितें म्हणटा, तो 25 वोड म्हणटा, बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपून दवरल्याय आनी सुपुल्ल्या बालकांक उक्त्यो केल्याय म्हूण हांव तुका दिनवासता. भाव भयणीनो, देवान आपलें उतर, आपली जाणवाय, आपल्या राजवडकीची बरी खबर कोणाकडून लिपोवन दवरल्या, ह्या संवसाराच्या शाण्यांक आनी जाणारांक. आनी जेजू म्हणटा ह्यो वस्तू फकत सुपुल्ल्या बालकांक उक्त्यो केल्या म्हणून सांगता. भाव भयणीनो, जेजू आमकां सांगिना की ल्हान भुरग्यांक, धाकटुल्या भुरग्यांक आनी जी बाळकां आसात तांकां ही उतरां ताणें उक्त्यो करूंक ना. देवाचें उतर आमकां सांगता जुवांचो 1 विस्वोर वोड 12 की जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता, जेजून आमचे पासत कितें केलां खुर्सार, ताणें आपलें रोगत वारयलां, तो आमचे पासत मेला, ताणें आमचो जागो घेवन तो आमचे पासत मरोन तो आमकां आमचें तारण केलां. जेन्ना आमी ताचेर भावार्थ दवरलां, जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता, ताणें खुर्सार आमचे पासत कितें केलें तें, आतां आमी देवाचीं भुरगीं जाता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाची भुरगीं जाता, आमचो आत्मो जेजूचो आत्मो एक जाता आनी देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता. आनी पवित्र आत्म्या उद्देशी आपलो शीमेन नासलो मोगतोयता आनी आमकां उतराची सजमणी दिता, आपल्या उतराची. कित्याक भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमच्या मेनूक बरोवंक ना, आमच्या मनाक बरोवंक ना. देवाचें उतर आमच्या
आत्म्यांक बरयलां, आमच्या काळजाक बरयलां. म्हणटच जेन्ना देवाचें उतर आमी आयकता वा आमी शिकता, ताजेर नियाळ करता, पवित्र आत्मो आमकां तें सोंपें करता, तेजे उतराची सजमणी दिता. आनी आतां भाव भयणीनो, जेजूचेर बाबार दवरला म्हणून आतां आमकां देवाची जाणवाय मेळटा. भाव भयणीनो, ह्यो संवसाराचो लोक जो जेजूक वळखना, जेजूचेर बाबार दवरूंक ना, देवाच्या उतराची सजमणी ना, तांकां उतराची सजमणी केन्नाच मेळची ना. कित्याक हें उतर फकत आमकां मेळटा आनी ती सजमणी मेळटा पवित्र आत्म्या उदेशी. आनी पवित्र आत्मा मेळोंक जाय जाल्यार आमकां जाय जेजूचेर बाबार दवरपाक. आनी जेजूचेर बाबार दवरल्या उपरांत आमी देवाचीं भुरगीं जाता. तो देवाचीं भुरगीं जाल्या जाल्यार जेजू आयज कितें सांगूंक जाता, तो म्हणटा, बापा, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपून दवरल्याय आनी सुपुल्ल्या बाळकांक उक्त्यो केल्याय म्हूण हांव तुका दिनवासता. म्हणटच ही सुपुल्लीं भुरगीं कोण जावन आसा? जो कोण जेजूचेर बाबार दवरता, जो कोण जेजूक आपलो सोमी देवान सोडूनदार मानला, पवित्र आत्मो ताणें अनुभवला देवाचो मोग पवित्र आत्म्या उदेशी, ती आतां ही देवाच्या राज्यांत सुपुल्लीं भुरगीं जातात. आनी भाव भयणीनो, देव आमकां सगळें आपल्या राज्यांतलें आमकां उक्तें करता. आनी तें उक्तें केल्या उपरांत आतां आमकां देवा कडसून विसो मेळटा. विसो कसो मेळटा? जेन्ना आमकां उतराची सजमणी आसा भाव भयणीनो, तें उतर आमच्या काळजान आसा, पवित्र आत्मा आमकां आदार करता आमच्या मनाची नोटसणणी करपाक. जेन्ना आमच्या मनाची नोटसणणी जाता, आमचें मन शांत रावता, आमचें मन देवाच्या उतराचेर रावता, आतां भाव भयणीनो आमकां विसो मेळटा. जेजू म्हणटा, म्हजेशी याद म्हणटा आनी हांव तुमकां विसो दितलो. तर ह्यो विसो जो जेजू म्हणटा तो जावन आसा आमच्या मनान. जेन्ना आमचें मन शांतीन आसा, आमचें मन खरेपणी शांत आसा, तेन्नाच की भाव भयणीनो आमकां विसो मेळटा. कोण कितलो काम करीत जाल्यार मागीर थकोन तो न्हिदत जाल्यार, पूण ताका आपल्या मनान शांती ना जाल्यार, ताका मनान विसो ना जाल्यार, कितलें न्हिदोन, कितलो विसो घेवन आमकां विसो मेळचो ना. पूण आमची कूड थकल्याय जाल्यार, पूण आमच्या मनान आमकां विसो हा जाल्यार, आमचें मन देवाच्या उतराचेर आसा, जेजूच्या उतराचेर आसा, आमकां विसो मेळटा. जेजू आयज आमकां तेंच सांगता, म्हणटा, म्हज्या उतराचेर तुमी नियाळ करात, म्हजें उतर तुमच्या काळजान रिगून दवरून पवित्र आत्म्या उदेशी त्या तुमच्या मनाची नोटसणणी करात. जेन्ना आमी मनाची नोटसणणी करतात देवाच्या उतराचेर, आतां आमकां विसो मेळटा. आनी हेच भाव भयणीनो आमी करपाक आयजतान आमी फुडें सरोया, देवाच्या उतरान रिगून रावया, देवाचें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान पाडुया. आनी जितलें आमी देवाच्या उतरान दिसपट्ट्या जिवीत आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, तितलीं आमी भाव भयणीनो आमकां सगळें देवाचें फावो जाता, आमकां विसो मेळटा देवा कडसून, आनी आमी एक जैतिवंत जिवीत, एक भावार्थीचें जिवीत जिवंक पावता. हेंच करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव आवडटा आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सोरोंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.